आयज हे मेन रोड आहेत आम्ही हांगासून ते लोक प्रत्येक म्हापशेसून कोणी हे मेन रोड आणि आयज एखादे खड्डे पळय केले सुद्दां उदीक भरले आनी टू व्हिलर येयलो 100% तो पडोन मरपाची शक्यता आसा आणि ही स्वता आमच्या गोंयच्या सीएमान प्रमोद सावंतांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा तेचेर एक्शन बेगीच्या बेगीन घेवची आनी हेचेर बेतोगेचो निकाल लावचो कित्याक एक्शनान जावच्या पयलीं कित्याक आयज कोणूय एक बायल म्हणटो एक दादलो कोणूय गाडी चलयता टू व्हिलर त्या व्हिलरीन पडोन मेलो जाल्यार जबाबदार कोण हो कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार का सरकार जबाबदार हांव डायरेक्ट विचारता हे अशें उपकारचे ना जे कितें तुमी काम करता तुमी पूल बांदता कितें करता उडान करता तें आमकां लागना पूण पयलो उडान करच्या पयलीं सकयलो पयलो पळयात ते सकयल कितें घडला न्हू तेचेर पयलो हे करा आनी तें तुमी काम करा इतलें सांगता भोसले कडेन आनी खंय खंयचे नवे तुमी रस्ते मारून ते मातयेन पुरयले अंडरग्रावंड केले हे सगळें ते फेल जाल्ले आसा ते बेगीन बरें करचे एक्सिडंट जावच्या पयलीं त्यावेळेचे न्हिद आसतना जे सरकाराचे पयलीं जे आमकां म्हापशेकारांक पणजेकारांक जे हायवेचे रोडासून जे कोण वयताले न्हू तांकां रस्त्याची तेंच्यांनी एक्चुली हे सारकें करून दिवपाक जाय आसलें काल एका पावसान ही रस्त्याची परिस्थिती जाल्लेली आसा पूण हांगा हांव सरकारा कडेन आयज डिमांड करता हांगा जे लक्ष जे आहा हांगासून गोंयचे सीएम 100 फावटी वयता आयज सकाळी फुडें हांगासून गेल्लो तो ताका वयता आसतना स्मूथ ट्रॅफिक मेळटा पूण आमचे गोंयचे लोक हांगासून जेन्ना हॉस्पिटलान वयता आपल्या कामाक जेन्ना वयता तांकां हांगासून वयता आसतना इतले त्रास जाता ते आमच्या गोंयकारांक खबर आसतली हेजेर आमकां उलोवपाक एक्चुली ना पूण परिस्थिती अशी आसा की हांगासून कॉलेजीची भुरगीं वयतात पूण आमचे सिवील काम करपी वयतात आनी पावसान जे उदक जे भरता न्हू तेंचे स्कुलान जे भुरगे वयतात न्ही तेंच्या ड्रेसाचे पावसाचे झपकून गाडी जर गेली सायडीसून जाल्यार तेच्या ड्रेसाचे उदक जर पडलें पिड्ड्यार जाल्यार त्या भुरग्याक त्रास जातलो पूण सरकाराकडे मागता हे डिवायडराक इतली परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा न्हू हांगा सरकारान ताबडतोब NH66 जे PWD इंजिनियर आसा ते गोंयच्या सीएमा कडेन PWD सध्या आसा हांव गोंयच्या सीएमाक सांगता हांगा बेगींतल्या बेगीन हांगा उपाय करपाचो हांगा सरकार हेच्या रस्त्याचेर आनी हांगा एटलिस्ट कॉन्क्रिटाचे हेजे थर जो आसा 30 सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर हांगा रबर सोलिंग करून सारके क्लियर करून हांगा आमचे जे गोंयान जे लोक येता वयतात तांकां हांगासून सुरळीत करून दिवपाचे जे सुपरवायझर म्हणजे काम करतात तेंचे लक्ष ना ते ऑफिसान बसून म्हयन्याचे पगार घेता ते सरकारचो PWDचो इंजिनियर जो आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी PWD मिनिस्टर विचारता की तुझे सरकारान जे मनीस जे काम करतात ते इंजिनियराचो पगार दिता ते बसून कसले काम करता का म्हणून रस्त्याचेर काम करता आसतना हेजे सुपरवायझर नासता म्हणून ही परिस्थिती जाल्लेली आसा हेजेर बेगींतल्या बेगीन उपाय करपाचो आनी लक्ष खंयचे आहा सरकाराचें खबर आसा की हांव सरकाराचें लक्ष हाडून दिवंक करता की हेजे फुडें पावस पडटलो आनी खूब पावस पडपाचो आसा पावस आयज बरें हांगा वातावरण आसा सूर्य आसा तुमकां काम करपाक हांगा खूब संदी आसा बेगींतल्या बेगीन हेजेर तोडगो काडून गोंयच्या लोकांक हांगासून तेंच्यांनी सुरळीत करून रस्तो दिवपाचो मागता डायरेक्ट कळटा की कॉन्ट्रॅक्टाचें निग्लेशन आसा हांव बेगांच्या बेगान मागता सरकारा कडेन की लोक कित्याक घटना जावचे पेक्षा कोणाचो मरपाचे वाट पळोवच्या पेक्षा हे काम बेगांच्या बेगान पास केल्लें कशें तिका बरें दिसता आनी भोसल्याच्या थंय मेन रोडाचेर थंय हे जाल्या खड्डे पडलेले आसा एकाच पासान नेमलेले आसा परवरी ते बेगांच्या बेगान थंय काम चालू करवे तशें आनी लोकांचे जे कोण स्कुटी बी वयता दोन टू व्हिलर घेवन वयता ते एक्सिडंट जातले हे म्हाका सगळें दिसता कळटलें